घेऊन पुरुषाचे गुरुवे निवारण आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना अपूर्वाची एक बसवणी आमच्या मध्ये आसा ती जावन आसा साम चॅप्टर 29 verse 11. साम चॅप्टर 29 verse 11. सर्वेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितालो. म्हणजे मग न्हू हर एका दिसा आमकां तो सकत दितालो देव जावन आसा. हर एका दिसा आमकां सांबाळटालो आमचो देव जावन आसा. हर एका दिसा आमकां राखून व्हरतलो आमचो देव जावन आसा. सासणीक मोगान ताणें आमचो मोग केला. त्या खातीर परतून म्हणटा की सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो. आपल्या परचेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या परचेचे शांतीचो आशिर्वाद घालतालो आनी प्रत्येक तरान आमकां तो राखून व्हरतलो. पण दोन वळी अपूर्वेन म्हणटा की हांगा आपल्या परचेक तो सकत दितालो आपल्या परचेचे शांतीचो आशिर्वाद घालतालो. हांगा पळय प्रत्येक आपल्या परचेक आयजाया चॅप्टर 40 verse 29. आयजाया चॅप्टर 40 verse 29 आमकां म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता. थकलेल्यांक तो सकत दिता. आज हर एक दीस आमी थकोन उठ्ठा जावं फुडें उठोवंकच जायना. इवन मोत खंय खंय गे आसा. इवन हर दीस आमकां काडून कश्ट मारते आसता. आज एक अपूर्बाईचे टेस्टमनी तुमी आयकत जाल्यार कित्याक हांव टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार हर दीस देवान केल्ल्या उपकारा विशयी नियाळा. देव आजुनी आपल्या भुरग्यांक बाचावी लाबोवन आसा. कित्याक आपल्या भुरग्यांचो तो मोग करता. हर दिसा आपल्या भुरग्यांचो तो नदर लावन आसा. हर दिसा आपल्या भुरग्यांचो दयाळ दिश्ट लावन आसा. कित्याक देव खाकुळदार, देव दयाळ, देव मोगाळ, देव विस्वासी, देव विस्वासी. हर दीस त्या सुम्याच्या त्या देवाच्या एक एक बासोणेच्या उतरा वयर मेटकांड आमी मुखार या. एक टेस्टमनी आयकत आसतना तुमचो भावार्थ आनी चड घट जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देवान जे कितें बासयलां तें ताणें केलां. एकडे थंयच आसूं दी जोशुआ चॅप्टर 23 verse 14 पळया. कित्याक म्हळ्यार हर घडी देव बासयता तें तो करता. अब्राहमाक देवान बासयले ते देवान अपूर्बायेन पाळले. पळय
आणि आता हांव प्रतवेर जियेतात आणि आपण प्रतवेर जियाता त्या सर मनशांचे जवळच्यान वेता मनुष्य सरशी वेतालो सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्पर तुमच्या देवान सर्वेस्पर तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसोण्या पैकी तुमकां दिल्ल्या बासोण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासता एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना एकच एक परतून या आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 29 की आमी क्विकली त्या स्वतः पळया थकलेल्यांक तो सकत दिता थकलेल्यांक तो सकत दिता बॉल नातलेल्यांक तो गटाय दिता बॉल नातलेल्यांक तो गटाय दिता बॉल नातलेल्यांक पळया म्हज्या मगचनू जेजूच्या लागीं हाड नेल्ल्या एका आरी घराक सगळे तेचे टोटले कुडीन बॉल नातले शिरान बॉल नातले जेजू लागीं हाड नेता आसतना लोकांचो इतलो जमो आसलो की जेजू लागीं व्हरूंक तांकां जावंक ना आनी पाक्यार चडले पाके उक्ते केले आनी त्या सुवातेर त्या आरी घरा सुम्याच्या पांयाच्या मुखार दवरले हांगा म्हणटा पळया इसाया प्रवादन कितें हांगा बसयलां तें सांगा जेजू कन्न दाखय तें आसा बॉल नातल्यांक तो बॉल दिता सकत नातल्यांक तो सकत दिता आनी घटाय दिता ह्या आरी घरा म्हणलें घे तुजें हांतूळ आनी चल तुज्या घरा म्हज्या मगचून ह्या मंगळारच्या दिसा ह्या अपूर्बायची ह्या भयणीची टेस्टमनी आयकतना आमकां कळटा गे ह्या भयणीच्या जिवितांत फस्ट तिणें कट केले टेस्टमनी दिल्ली गे ह्या भयणीन तिच्या घोवाक कॅन्सर जालें आनी ब्लड कॅन्सर आय थिंक आनी लास्ट स्टेज 24 hours टायम दिल्ले डॉक्टरान तुमच्या सगळ्या कुटुंबांत आपया जालें फिनीश आनी जेन्ना ह्या मागण्याचे लिंक तिका कोणें धाडले तिणें आनी तिचे एंटायर कुटुंब देवाची उतर सगळे उसारूंक लागली साम 130 जोशुआ 1:9 साम चॅप्टर 46 verse 7 प्रत्येक तरेन जेरेमिया 32:27 तशेंच जेरेमिया चॅप्टर 30 verse 17 मॅथ्यू चॅप्टर 14 verse 14 रोमन्स चॅप्टर 10 verse 13 हर एक सुमार वर्ड ऑफ गॉड तांकां मेळ्ळी हर वर्ड ऑफ गॉड तांणी सगळे एंटायर कुटुंब रिपीट करून देवा लागीं मागूंक सुरू केलें डॉक्टरान 24 घंटेचो टायम दिल्लो 24 घंटो वेळ उतारलो ह्या बाबाक कांय जावना इल्लेशें कुर्ताची वखदाक एडजस्ट जावंक लागली डॉक्टर म्हणून आनी 24 hours पळया जाले 48 hours कांय जावना वाचलो खंडीत जावन तांगेल्या बाबार तूप जालो देव आमच्या पक्षान आसा रोमन्स 8:31 देव आमच्या पक्षान आसा आनी ताचो बाबार्थ घट केलो तांणी मागूंक सुरू केलें सगळ्या कुटुंबांनी मागूंक सुरू केलें डॉक्टर म्हणलो कांय भिवची गरज ना वखद ह्या भावाच्या कुडी भितर काम करता आसा खंडीत जावन तुमचें मागणें तुमचो देव बळवंत मणिपाल हॉस्पिटलांत आसलो देव कितें तरी करतालो आनी तांकां पयशांचे जायते प्रॉब्लम्स आसले इन्शुरन्साचे जायते प्रॉब्लम्स आसले पळय म्हज्या मगजच्यान त्या सुवात्यान देवान काम करूंक सुरू केलें कितलीं इंजेक्शनां डॉक्टरान फ्री दिली आनी खंयचें कार्ड चलना म्हणलें तें कार्ड त्या हॉस्पिटलान एक्टिविटी जावंक सुरू जालें म्हज्या मगजच्यान थोडेच दितात म्हणल्यार वेंटिलेटर ह्या ICUंतल्यान भायर नॉर्मल वार्डाक आयलो कंटिन्यू किमो सुरू जालो वखदां ताका काम करूंक सुरू केली वखदां चालू जाली तिणें कट केलें सेकंड टायम रिटायर घेतना म्हणूंक लागलें की आज लास्ट किमो म्हज्या घोवाक कंप्लीटली चिंतून बरें केलां आज ह्या सुवातेर कुंदापूर मागणें घेवन आयिल्ली त्या घोवाक आनी एकदम क्लियर रिपोर्ट सगळो क्लियर सगळे स्कॅन क्लियर कॅन्सर ना 24 घंटे डॉक्टरान टायम दिल्लो आज लांब जिवीत तो जियेते आसा एजिकियासाक दीस मुक्त जाला मरणाची तणीर तो आसल्या वेळार देव इसायाक धाडटा तुज्या घरान सारकी वेवस्था कर कित्याक म्हणल्यार तुजो दीस मुक्त जालो एजिकियास वंटीक तोंड गुंडोवन देवा मुखार म्हणटा की देवा म्हाका मरोंक जाय गी हांवें तुज्या दोळ्या मुखार बरेंच केलां हांवें मरोंक जाय गी हांवें तुज्या राजान हर एक दीस तुज्या साक्षीदार जियेलां हांवें मरोंक जाय गी क्विकली देव म्हणटा की एजिकियाच्या दोळ्यान ती दुकां गळ्ळी तक्षण देव म्हणटा की ना एजिकियल तुवें रडोंक नजो त्या खातीर परतून इसायाक धाडटा आनी म्हणटा की ना सांग हांव तेजी जिवितां 15 वर्सां हांव वाडयता 15 वर्सां आनी प्रत्येक जाणा मेळ्ळें की मेळ्ळे विचार ते पळया ते म्हणटा की देवाची उतर सुर्याची पावलां सुर्याची
सर्वेस आपले बसयला ते करतलो म्हणून जाणा आपले जावंक पळय परतून आपले बसयल्ले तो करता म्हणून जाणा जावंक जाणा जावंक तुका सर्वेस पर दिता ती कोणाही तुका सर्वेस पर दिता खुणा ही जावन आसा कित्याक म्हणल्यार रे कित्याक म्हणल्यार मस्त सर्वेस पर बसून दिले होई ना घ्या मरता मस्त आल्लो दिसता बेश्टे मरता म्हणून सांगले अशें म्हण खंयचे दुबाव नाका आता ह्यो डाऊट क्लियर करूंक देव म्हणटा परतून मातशें बसयल्ले सर्वेस पर आपणे बसयला ते सर्वेस करतलो पर म्हणून आपले बसयल्ले ते करता म्हणून जाणा जावंक जाणा जावच्या खातीर तुका सर्वेस पर दिता ही कोणाही सर्वेस पर दिता खुणा ही जावन आसा पळय पळय हांव देवता सूर्याची सावळी पळय हांव देवता सूर्येची सावळी आहाजाच्या पावंड्याचेर 10 पावलां आहाबाच्या पावंड्याचेर 10 पावलां पाठीसर अशी करतलो 10 पावलां पाठीसरच्या हर एक दिसा देवता सूर्येची सावळी 10 पावलां मुखार आसली वय जाल्यार आज 10 पावलां सूर्याची सावळी पाटी काडून सोडटलो देवान एका प्रॉमिसा खातीर इजायाक दिवच्या एझेकियेसाक दिवच्या एका प्रॉमिसाक सूर्याक 10 पावलां पाटी लोटून सोडले अशा मगाचे न्हू तसलो आमचो देव जावन आसा त्या खातीर हर सकाळी आमी हर हे बसोवणी उसारता आसतना त्या बसोवणी आयचो दीस तुवें थारोवंक जाय देवाच्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आराम करा देवाचे पूर्ण भावार्थ दवरून आयचो दीस आमी आराम करया मिस्चें बलिदान हर सकाळी एवकरिस्ताच्या बलिदानाक भाग घेया एवकरिस्तांत थंय एक जावन रावा त्या दीस तो दीस तुमचो आशी हर एका मिस्चेच्या बलिदानाक सांगा सोम्या आज कसो उंडो मांस केले हे वायन रगत केले सोम्या आज म्हजें जिवीत परिवर्तन कर म्हज्या पुताचें जिवीत परिवर्तन कर म्हज्या दुयेक परिवर्तन कर आमी हातागल्ली कामां पोंता पावय आशिर्वादा बेसांवां करपा आमच्या जिवितां वळोवन दी वायट तावन आयचो दीस राखून व्हर सोम्या सोम्या आज ब्लड टेस्ट वेता हांव खंयच्या टेस्टाक वेता कितें वेता आज उंडो आसते मांस केलो तुंच सोमी आज तेच मांस जिवंत उंडो जावन म्हज्या जिबेर येवच्या जेजू आयचो दीस म्हजो राखून व्हर म्हजे टेस्ट सगळें हांव तुज्या हातान सरेंडर करता पळया देव वर्ती कामां त्या सुवातेर करतलो ही आपुरबाईची टेस्टमनी गायनाच्या भायर आयकया तुमी आयकत आसतना खंडीत जावन हो भाव टेस्टमनी दोळांतल्यान दुकां घालून रडटालो देवान म्हज्या जिवितान महात कार्य केलां देवान म्हज्या जिवितान नव्यान आवक दिलां देवान म्हज्या जिवितान वर्ती सकत देवयलां तसल्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दिता प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेर हे गायनाद्वारे म्हणया वेळा प्रत्येक तरा सुमी अर्घ दिवया वाकणे म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या धनी अर्घा तुका म्हणून ह्या सकाळच्या अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया ताका स्तुती करया ताका होगळसया तो आमचो आसरो भरोसो जीवदातार जावन आसा म्हज्या देवा सर्गीच्या धनिया अर्घा तुका महिमा तुका होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जावं आता आणि सर्वदा सर्वंदर मजो तारक सर्वांसो बावडूक असो सर्वंदर मजो तारक सर्वांसो बावडो ओ तुझी काकलो पाटय म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या धनिया अर्घा तुका महिमा तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं तुका जावं आता आणि सर्वदा पळय म्हज्या मोगाचेर ह्या भयणीची आपुरबायेची टेस्टमनी ह्या दिसांनी जायत्यो टेस्टमनी आसतली एकामेकाक सांगा एकामेकाक चॅनल दिया कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर
देव आपल्या परचेसो मोग करता कित्याक आज त्या सुमयात आमी एक जावन रावूंक जाय त्या खातीर हर एकल्यान टेस्टिमनी शेअर करा आनी प्रत्येक देवाची उतर बरोवन दवरा हर घडी देवाची उतर उसारा समेची वर्ती सगळ्यात अनुभव करूया ऐकाव्या टेस्टिमनी Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाम भी रेडी सोसा वचन नाम रेडी सोसा मुझे गोवाक 21st यास म्हणटा अक्टोबर 21st तारीखेर आम्ही हॉस्पिटलाक गेला ताका जस्ट एक ताप येता म्हणून सांगून आनी एडमीट केल्या म्हणून तेच्या राती नाईट 3 o'clock तेच्या तोंडांत ब्लड एडमिशन जालें आनी ताका डिटेक्ट केलें तें ब्लड कॅन्सर म्हणून सांगून तुरंत आमकां हॉस्पिटलांत ICU ताका एडमीट केलें आनी डॉक्टरान सांगलें जस्ट इट्स अ लास्ट स्टेज होप 50-50 सो सगळ्या घरच्यांक कुटुंबांक आपया म्हणून सांगलें तो वाटेर डॉक्टर म्हाका विचारला कितें करूंक जाय 50 म्हजे चान्स दिता आनी 50 डॉक्टर खूब सांगलें देवाचेर बरोबर सतोवून हांवें देवाचेर बरोबर सतोवून म्हज्या कुटुंबांक ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें आनी विदीन 2 days आमी थंयच म्हज्या घरच्यांनी प्रकाशाचे मागण्यांक विनंती केली आनी तेणी म्हज्या घरची परत करतली इवन ना म्हज्या घरची मात्र सगळे म्हज्या कुटुंबांची म्हज्या फॅमिलीचे म्हज्या फ्रेंड सर्कलाचे सगळ्यांनी आमकां सांगलें आमी मागता हांव ताच्या बरोबर म्हणून सांगून विदीन 2 days तेच्या हेल्थान इतलें रिकवर आयलें की डॉक्टर म्हाका सांगलें ही इज रेस्पॉन्डिंग इन पॉझिटिव्ह तो आमी कंटिन्यू देवाचेर विश्वास दवरलो 40 days ताका इंटेन्सीव केअरान दवरलेलें विदाउट विजीट एनीबडी कोणाक विजीट करूंक नासलें जस्ट 40 days इंटेन्सीव केअरान आसलो मागीर आमी डॉक्टरा कडेन रिक्वेस्ट केली कित्याक आमकां इल्लें फिनान्शियल प्रॉब्लेम आसले म्हणून सांगून आमी ताका डिस्चार्ज करून घरा हाडलें फुल 1 year लायक लास्ट मंथ वरें ताचें ट्रिटमेंट चलून आसलें तर लास्ट तेजे बद्दल रिपोर्ट आयले पुरो डॉक्टर सांगलें की इज एन 0 नेगेटिव्ह कॅन्सर कांयच ना तेच्या जिवांत आतां एक बी कॅन्सराचे कांयच प्रॉब्लेम ना पांच बसोनी हे सगळे चवळ आमी जाणकले हुसारिया आनी विश्वासाने वळ म्हणया Acts of Apostles chapter 2 verse 21 तेदवा सुमेचे नावला मागतले हर एकल्याक सडवण लाभतली John chapter 12 verse 46 आव्या संसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरसोना John chapter 11 verse 40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत म्हणशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही Jeremiah chapter 1 verse 8 तांकां भियो नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सव्या आसा उलयता तो सर्वेस्पर Matthew chapter 28 verse 9 तेदवा एक म्हणची तांकां उपकार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो आनी समाधान तुमकां म्हणालो परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया देवाची उतरां द्वारे तांच्या जिवितान घडले अद्भुतां हर दिसा आमच्या जिवितांत तीच अद्भुतां देवाच्या उतरां मरिफात घडोवन दी आनी त्या सुमयाचेर पळोवन आमचो भरवसो कांसोवया म्हजें नांव रेश्मा म्हज्या पुताची साक्स देव गांवांत शेता म्हज्या पुताक ल्हान कानांत खरोज आनी तशेंच फंगस टायप जाल्लें त्याच वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांवें तें सदांच रिपीट केलें आतां म्हज्या पुताची कानाची खरोज आनी तशें फंगस टायप जाल्लें तें देवान आपणून बरें केलां देखून काळजांतल्यान हांव देवाक अर्घा दितां दुसरी साक म्हज्या दुवेक PUC सेकंड इयराक बरे मार्क मेळच्या खातीर आनी बरे कॉलेजीक सीट मेळच्या खातीर आमी ब्रदराक पिटिशन घालें ब्रदरान म्हाका देवाचे उतार दिले ते सदांच हांव आनी म्हजे दू रिपीट करीत आसले म्हज्या दुवेक सेकंड PUCन बरे मार्क मेळून बरे कॉलेजीन सीट मेळ्ळ्या खातीर देवाक हांव अर्घा दितां आनी तशेंच म्हज्या जिवितांत ल्हान उपकार देवान म्हाका फावो केला देखून काळजांतल्यान हांव अर्घा दितां अर्घा तुका सुमया जेजू होगळाप तुका सुमया जेजू स्तुती तुका सुमया जेजू आनी तशें म्हजे आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्या की हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव रिना बाळेनूर तावन उलयतां हांव म्हजी आनी म्हज्या पुताची टेस्टिमनी सांगूंक आशेतां
म्हाका मेयाच्या 2021च्या पयल्या हप्त्यान कठीण ताप आयलो. कितल्या वखदां हाडलेली ताप रावनातलो. त्या वेळा मम्मीन म्हज्या ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालूंक सांगलें. हांवें पिटिशन घालें. म्हज्या खातीर मागता म्हणून ताणें सांगलें. 1 हप्तो रावनातलो ताप म्हाका 2 दिसांत रावलो. तशेंच म्हज्या मम्मीचो तापय रावलो. म्हज्या पुताक डिसेंबरांत कठीण खाण दूख आयलें. हांवें मेडिसीन दिल्यारय दूख उणें जावना. मागीर ENT डॉक्टरा कडेन आपोवन व्हेलें. थंय तांणी म्हळें रायट कानांत प्रॉब्लम आसा आनी ग्रोथ आसा म्हणून ओकात दिवन 2 हप्त्या उपरांत टेस्ट करूंक आपयलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आयजाया 38:16, मॅथ्यू 8:8 वर्ड्स दिले. ते आमी कंटिन्युअसली रिपीट करता आसले. हांव परतून ENT कडेन टेस्टाक आपोवन व्हरतना ताणें सांगलें कांय प्रॉब्लम ना म्हणून कान वॉश करून धाडलें. मेडिसीन कांय नाका म्हणूनय सांगलें. आनी म्हज्या भावाक लास्ट डिसेंबरांत डेंगू जाल्ल्या टायमार हांवें पिटिशन धाडलें आनी म्हज्या भावाक वेगळी गूण जालो. ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या कुटुंबांत मस्त बरेंपण लागलां. ताका धन्यदेवाक हांव अर्घ दितां आनी वंदन करतां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. पळय म्हणजे मगाच्यान ह्या सकाळच्या मोठवण याळाक आमी ह्या ऑलरेडी गायनाच्या पयले समय जायते विशय शिकोवण्यान सांगला. ते परतून पळय साम चॅप्टर 145 वर्स 20 आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस पोर राखता. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस पोर राखता. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस पोर राखता. कोण राखता? सर्वेस पोर राखता. पळय म्हणजे मगाच्यान ह्या सगळ्या एंटायर कुटुंबांनी देवाक उलो मारले. कंटिन्यू ते देवा हाक बोव मारली. पळया देवान तांकां राखलें. पळया म्हणजे एझेकियासान देवाच्या सांगात आशिल्लो. देवाच्या मोगांत एक जावन रावलो. मरणाच्या तणीर आसल्या एझेकियासाक देवान संपूर्ण बाचावी लायली. 15 वर्सां ताच्या जिविता अवधी वाडयली. मात्र न्ही संपूर्ण सुर्याक देवान 10 पावलां पाटी लोटून सोडले. तसलो सर्ग आनी संवसार असलो देव म्हज्या मोगाच्यान जायते फुडें आमच्या जिवितांत आमी चिंतावंगी कशें आमच्या जिवितांत अशें घडटले, कशें मेरिकल जातले, अजाप जातले. कित्याक म्हणल्यार हर एक घडी देव आपल्या परजेचो मोग करता. कित्याक म्हणल्यार आमची हर एक दोळांतली दुकां तो पळोवन आसा. आमचे तो नदर लावन आसा. कशें एझेकियाच्या जिवितांत अद्भुतां केल्लो तसो देव आमच्या जिवितांत हर एक दिसा अजापां अद्भुतां करनत आसा. तुमकां वाचचें जाल्यार आयजाया चॅप्टर इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 38 फुल्ल चॅप्टर वाचा. आयजाया चॅप्टर 38 फुल चॅप्टर वाचा. बऱ्या रितीन आज तुमकां ल्हानशें होमवर्क. आज तुमकां म्हज्या हर एक दिसा आयकुचें सोडचें न्ही. आज देवाच्या उतराचें बळवंत जावन रावूंक जाय. पळया म्हज्या मोगाच्यान ह्या उतरांत आसा जिवीत. आज कितले लोक म्हणटा की देवाचे उतार वाचून वाचून परत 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 रिपीट करून आज आमचे भितर बदलावून येते आसा. राग पयस येते आसा. द्वेष पयस येते आसा. अस्कस जाल्ल्या कुडीक घटाय मेळचे उतार हांतू आसा. आयजाया 40 वर्स 29 म्हणटा की सकत आज आमकां दितलो देव आमचे हर एक दिसा उलयता. त्या खातीर आज वाचूंक जाय तुमी इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 28 आयजाया चॅप्टर 38 फुल्ल वाचले वय जाल्यार सुमार तुमी एक काम करा. सुमार 7-8 म्हणशे फुल वाचा. आयजाया चॅप्टर 38 वर्स 1 to 8 म्हणशे आज बरें करून वाचा. तातूंत कशें एझेकियाची दोळांतली दुकां पुसली आनी 15 वर्सां आवकोडयले. हे फ्रूप जावच्या खातीर परतून सुर्याची किरणाची पावलां 10 पावलां पाटी कशें देवान लोटली. तर आज म्हणजे एक कडेन चिंता. तर अशें करूंक जाणा जालो देव, अशें करचें सामर्थ्य ते देवा लागीं आसा जाल्यार आमचे प्रॉब्लेम्स तेजे मुखार कांयच न्ही. एक ल्हानशें परतून पळया साम चॅप्टर 145 वर्स 20 एकडे आमी वाचया. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस पोर राखता. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस पोर राखता. हर दिसा
आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस पावर लागता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन 3:16 म्हणटा की देवान असो मोग केलो आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्तांक ताणें धाडलो. त्या खातीर आमी एकामेकाच्या मोगान जियेया, एकामेकाच्या मोगान जियेया. कोणाकी दुरसा नाका, कोणाकी लोटी नाका. जावं फुरो तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या ऑफिसांत, जावं फुरो तुमच्या संबंदामध्ये, फ्रेंड सर्कलामध्ये, या कंपनीमध्ये कोणी अस्कत जाला, कितेंय प्रॉब्लम्स जावं फुरो ताका काण्ण उडय नाकात, तांकां आडपाय दिनाकात, वायट करी नाकात. कित्याक आमकां रचल्या देव मोगाळ जावन आसा. कित्याक ताकाय तेणेंच तें काम दिलां, तुकाय तेच काम, तुकाय निलें उणें काम ताणेंच दिलां. भिया नाका, खाली त्या देवाचेर पातयेवन रावा. आज तुमच्या कुटुंबांत खंयची अस्कत सुवाय आसा, बेबदेपण आसा, जावं फुरो खंयची वायट सुवायो रास करता, आज तूं बेबदो जिवितान कांयच करूं न्हय म्हण नाका. मागा ताच्या खातीर, ताच्या अस्कतकाय खातीर मागा. आज ताच्या अस्कतकाय खातीर तूं मागताय, खंडीत जावं देव तुका आशिर्वादीत करता. कोणी एकलो तुमच्या ऑफिसान अस्कतकाय सो आसा, जावं फुरो आज तो परतून परतून अस्कतकाय सांपडटा, ताच्या खातीर माग, काण्ण उडय नाका. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचो देव मोगाळ आनी खाकुळटार हर एक घडी तो दया दाखयतलो देव जावन आसा मुखार. पूण सगळ्या नश्टांचो तो नाश करता. परतून या डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7:9 या डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7:9 आमकां म्हणटा की तर सर्वेस्पर तुजो देव, सर्वेस्पर तुजो देव, पळय सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हणून ओळखून घे. खरोच देव म्हणून तूं वळखून घे. हर दिसा ताणें एजकियास 15 वर्सां आवक वाडयल्लो. परतून म्हणटा एजकियास 15 वर्सां आवक वाडून सुर्येची पावलां 10 पावलां पाटी लोटल्लो, सुर्याकच पाटी लोटल्लो देव आमचो खरो देव जावन आसा. आज कोणें सांगली उतरां ती खरी न्हय. आज खऱ्या देवाक वळखून घेया. कितें एजकियास म्हणटा की तूं तो देव, हांवें कितें केलां तुवें पळयलें, हांवें तुज्या दोळ्यां म्हाका सगळें सारकें केलां. देवा आज हांवें मरोंक जाय. वन वर्ड, ओन्ली वन वर्ड, एकच सुतार. इतल्यो रितीऱ्यो, इतल्यो मागण्यो, इतल्यो युट्यूबार तांणी शिकोवन आयकून जावं फुरो. वन वर्ड उलयलो देवा लागीं, देवा हांवें मरोंक जाय गी. देव म्हणलो नाका, मरोंक नाका, नाका, नो प्रॉब्लम, 15 वर्सां तुका आवक दिता, डोंट वरी. वच इजाया सांग परतून एजकियास 15 वर्सां हांवें बोनस दिला म्हूण सांग. आनी म्हज्या मोगाच्यान इजाया वेता. आनी एक प्रूफ कित्याक ना जाल्यार एजकियास चिंतून जावं फुरो. ना वाचतालो बेश्टे म्हण इजाया म्हूण सांगलें म्हूण चिंतूंक फुरो. त्या खातीर आनीक अच्या पावताच्या म्हाका दवरता. सुर्याची किरणां ह्या पावलां 10 पावलां सुर्याची पावलां हांव पाटी लोटून सोडटा. हे हांवें केलां म्हूण समजोवंक जाय. समजा प्रूफ, विटनेस. देव पळया म्हज्या मोगाचे न्हू आपल्या परजिले कशें उलयता. त्या देवा लागीं संबंद दवरया आमी. त्या देवा लागीं एक जावन रावया. ताची सकत, ताची कृपा, ताची काकूट आमी अनुभव करया. आमच्या दोळ्या आमी एक घडीभर धांपया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीभर त्या सुमेची काकूट त्या सकाळी चोडा मागून घेवया. काकुळटारा जेजू म्हजी काकूट कर. सांगाता म्हणया आमी काकुळटारा जेजू म्हजी काकूट कर. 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 काकुळटारा जेजू म्हजी काकूट. ह्या वेळा मागया दोनी हात आमचे उक्ते दवरया. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर म्हणया आमी. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. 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 मागाळा बापा जेजूच्या नांवान आयचे मागता. कोणी आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणी लास्ट स्टेजीर आसात, ऑक्सिजनार आसात, घरां हांतुळणार आसात. आज तांची कूड अस्कत जाला, घटायना, बोळना, थकोन गेलात. कोणाक उलो मारचें म्हण कळीत ना. देवा आज तुज्या भुरग्यांचे दाय दाखय. आमच्या ल्हान भुरग्यां एग्जामी आसात, तरणाट्याचो फुडार आसा. आज तरणाट्याक काम मेळना, अस्कत जालात, उडा आसा, उणें जाला, अस्कत जाला, मोतीत अस्कत जालात. ती जावं फुडें सांगलें कितल्या फुडें सांगलें तेज्या मोतीत उडा आसा उराना. आज सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर.
सम्या बापा आज हांवें मागता विशेष रितीन आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला ह्या जण एकल्या बाबडीची गरजो ह्या सकाळी तुवें आमकां उबारता आसतना बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणी ब्लड टेस्ट वेतात पॅट स्कॅनां वेतात जावं फ्रोम किमो आसा जावं फॉर डायलिसीस वेता बापा ह्या लोकांक हर एका भाव भयणीची काकूत कर बापा तुज्या भुरग्यांची दयाळ दिश्ट लाय तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव तुज्या भुरग्यांची काकूत कर दया दाखय सगळ्या वायटाचो निवार म्हणून तुज्या लागीं आमी परत मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान हे टेस्टमनी अपुरबायक हर एक दिसा ह्या दिसांनी अपुरबायचे टेस्टमनी आसतले टेस्टमनीद्वारे तुमचो भावार्थ घट करा देवान केला आणि तो करते रावता हर एका दिसा ताच्या उतराचेर पातयेन दवरा एवक्रिस्त एक समोर रावा तशेंच म्हज्या मगाच्यान ह्या ब्रेस्ताना विशेष मागणे आसतले सगळ्या पिडेवंतां खातीर आनी कामनांतल्या जण एकल्या भाव भयणां खातीर तुम्ही मागूंक जायत ह्याच म्हयन्यान 14, 15, 16 तारखेर आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट दायकान ते मागा कित्याक आमी निरंतरी तुमचे खातीर मागतले हांव तशेंच म्हज्या मगाच्यान आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन परतून आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे 22 तारखेर आमचे कोंकणीन जावन आसा 23 तारखेर इंग्लिशांत 26 तारखेर हिंदी मराठी तुमकां जण एकल्या आपण दिता आनी जण एकली बॉम्बेंत आसली हे ग्रँड सेलिब्रेशन 4 पटी सक्रामेंताचे आराधन विशेष मागणे पेकोणीचे मागणे सुखय नासतना येया तशेंच म्हज्या मगाच्यान 23, 26, 25, 26 23, 24, 25, 26 4 दीस बेकार ना काडटे फूल डे 4 दीस रिट्रीट आसा हांव आनी म्हजी एंटायर टीम त्या खातीर तुमी हे 4 दीस रिट्रीट करा हर एक समस्येतून जेजू आमकां परिहार करून दी वर्त्या सक्तीन आमकां बरोवन दी आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया म्हजें नांव झीना हांव बंटवळ मडंग कापतावन उलयतां हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां हांव भायल्या गांवांक इस्रायल वचूंक ट्राय करतलीं कोरोना पिडे वरवीं वचोंक म्हाका मस्त कश्ट जाले तवळ म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे डिवायन मर्सी प्रेयर लिंक मेळ्ळें हर एका 3 वरांच्या मागण्यांक 1.5 वर्सां हजर जातलीं बंटवळ मडंग काप फिरगजेन ब्रदर प्रकाशाचे नायट विजील मागणें आसा केल्लें त्या मागण्यांत हांवें बोवार्थान मागलें ब्रदर म्हणा लागलो की तुमकां मागले खंडीत फावो जातलें आनी तुमी साक्ष दिवंक पावतल्यात त्याच हप्त्यान 3 दिसां भितर म्हाका विजा आयली आनी म्हजी इंटरव्यू आनी मेडिकल बऱ्या तरान जालें म्हजो RT-PCR टेस्ट 2 फावटी पॉझिटीव आयलो तवळ म्हाका ब्रदरान धैर्य दिलें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकान आनी थरथर नाकान कित्याक सर्वेस पर तुजो देव तुजे सवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड व्हडा पातयेनेन हांवें रिपीट करूंक सुरू केलें परत्यान इस्रायल एअरपोर्टान टेस्ट करतना म्हजो RT-PCR टेस्ट नेगेटीव आयलो आनी हांव बऱ्या तरान इस्रायल येवन पावली हांव कामाक जॉयन जाली आनी बरें काम म्हज्या देवान म्हाका फावो केलें इतले व्हड आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां म्हजे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक हांव देव बरें करूं म्हणटां देव तांकां दराळ बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागतां आय लव यू जिजस थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया हांव शालेट ओलिविया डिसोजा कोडालगिरीतून उलयतां हांव बारीनाग कामा खातीर आयिल्लें हांवें म्हाका बरें इंटरव्यू पास जावन काम मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें ताणें म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें म्हाका बरें काम मेळ्ळां इतले बरें उपकार केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक थँक्यू म्हणटा आनी तुमचे खातीर हांव सदांच मागतां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस अडोर यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हांव वेरोनिका कारकुळटां हांव देवान म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या बऱ्यापणाची साक्ष दिवंक आशेतां पयलीं हांव म्हज्या भावाच्या दुयेच्या भुरग्याच्या देण्या खातीर मागतली आनी हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें Deuteronomy 7:14 जोशुआ 1:9 आनी जेरेमिया 30:17 ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करतली आनी आतां तें 6 म्हयन्याचे गुरवार जावन आसा दुसरें म्हज्या दुयेच्या पांयाक साबार थेंब जावन दूख आसली
डॉक्टरान सर्जरी करूंक सांगलें. हांव सकाळीं दनपारां सदांय डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या मागण्यान भाग घेतली. आतां कितेंच सर्जरी नासतना तें गूण जालां. तिसरी, म्हज्या पुताच्या कंपनींत 12 जाणां कोवीड जाल्लें, पूण म्हज्या पुताचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयिल्लो. चवथी, म्हज्या पाटीक एक गुळो जाल्लो आनी एलर्जी आसली, ती कितेंच वखद नासतना गूण जाली. देवान म्हजे ती आनी म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या सर उपकाराक हांव अर्गां दितां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हज्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेक सुमार जनवरी तावन हुशार नासलें. तें पोटाक कितेंय काय नासलें अशें डॉक्टरा लागीं वचून टेस्ट करता आसतना ताचें MLS हाय आसा म्हूण कळून आयलें. ताचें ट्रिटमेंटाचेर तें आसतना सडनली ताका युरीन इन्फेक्शन हाय जावन हॉस्पिटलांत एडमीट करी जाय पडलें. अशें युरीन इन्फेक्शनाचेर ट्रिटमेंटाचेर तें आसतना दोनूय सायडीन किडनी स्टोन आसा म्हूण कळून आयलें. अशें एका फाटल्यान एक म्हणले बरी सुमार म्हयने तें हुशार नासलें. डॉक्टरान ताका सांगलें की 3 म्हयन्या उपरांत सगळे ताचे टेस्ट रिकन पळय जाय म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक मेसेज केल्ले वेळार म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें आनी हांव सदांय तें रिपीट करनासलें. उपरांत 3 म्हयन्यान ताका टेस्ट करतना सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. देवाच्या उतरांत सकत आनी बळ आसा आनी म्हाका हर एक म्हज्या गरजांत देवाचो आदार मेळ्ळो आसा. देवाक जावं अर्गां आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव देवा लागीं भोगसणे मागतां. आनी तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया.